보순될때 무걱정 숨어떠났지. 야두자 먼디라 승려 두꺼운 두자 우승자 숨여들 버라자 흑무무수 아스부하시다 두자이냐 같다 그란 두자라 본 뜻은 맞다 뭐가 불안일까 두지 그리 지옥 파고 끝 속냐 뜻은 러브이 자부승대태 무검션 사마다나지 야두자 멍디라 승량두가 운숭차 우숭차 송야들 바라자 बाप छे आणि पुता छे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोक आणि पवित्रत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो बाबा बहिणी नो लागे तावन पयस तावनो बाळका जेजून फाव केल्या उपकारांकर गांधी ताजे तावन आशीर्वादा मागोंक आम्ही हांगासर आसा ह्या करिज्माच्या काळार आम्ही हर एक ब्रेस्तरा एक निर्दिश्ट विशयाचेर नियाळ करता आणि तीन ब्रेस्तर आणि करिज्मांत आमकां एक प्रत्येक उलो आसा तीन संगती करू खंयच्यो त्यो मागणे दान धर्म आणि उपास मागणे आणि दान धर्म ह्या विशयांत फाटल्या ब्रेस्तरांनी आम्ही नियाळ केला आज आम्ही उपास कित्याक आणि कसो करचो ह्या विशयान नियाळ करतले हांव भावा बहिणीनो उपास करचो करच्या खातीर मात्र न्ही कशें हर एक मागण्याक तसोच म्हणलो प्रभाव आसा इफेक्ट परिणाम आसा मागण्या द्वारे आमी कितें जोडूंक आसा आमकां कळीत आसा दान धर्माक तसोच प्रतिफळ आसा तर उपवासाक कसलो प्रतिफळ आसा त्या उपवासान उपास करता आसतना उपवासाद्वारे भाव बनिनो आमच्या कुडीचें स्वादमन मात्र न्ही देवाणी आमच्या मदें संबंद सडीत घट करूंक साध्य जाता आत्मीक जिवितांत वाडावळ जोडूंक साध्य जाता आणि आत्मीक जिविता विरोध कितें येता तें आमी पयस करूंक उपवासाद्वारे साध्य जाता आमी मात्र उपास करचो न्ही जेजूनय उपास केलो पोयत पुस्तकांत उपास कर मागणें केल्लें जायतें गणितां आसात जायते व्यक्ती आसात खंयसर तांणी उपास आनी मागण्या द्वारे परत तांचें बोळ तांणी परत जोडलें मात्र न्ही आत्मीक जिवितांत तांणी उंचायेक पावूंक हें उपास म्हणलें हातीर वापरलें तर भाऊ भयणीनो आमच्या जिवितांत कुडीची दणवण मात्र न्ही कुडीचो उपास मात्र न्ही साहित्य संगती आमी विशांत आमी दणवण करूंक आसा उपास करूंक आसा ह्या खातीर सोम्या लागीं आमी बोळ मागया सांगतस व आमी करचो नियाळ आमच्या जिवितांक उपकारसो जावं दी म्हणून मागया आनी ह्या पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पदकां आमी वळखून घेवया नितळ निर्मळ काळजांत हें बलिदान आमी पेटोवया पदकाची दुख धरून सांगता आमी मागया हांव पदके सरपुतेदा देवा आनी तुमकां भाव बनिलो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनांचे दोन तोंडां तूं सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायत पदकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बड अपराध ह्या पसोत घेवन सदां संकार मरी सगळ्या देवतांक आनी भोगता आनी तुमकां भाव बनिलो तुझे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थून मागता सर्व पदवीदार देव आमची काकूळ करू आणि आमची पादकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो Ooh.
प्रार्थुया मौनपणी आमच्या वैयक्तिक गरजांपासून आम्ही मागया संगतस साहित्य भोक्तेक आणि तांचे ते सभा अल्तरी मुखार बरोवन घाल्यान तांचे पासून आम्ही मागतांव जैत्यांक आमच्या मागण्याचो आधार बसयला जैत्या पासून आम्ही मागता म्हणून सांगला तांचे पासून ती आम्ही मागतांव सर्वेश्वर आमच्या बापा नेणत्या निर्मळ काळजांचो तूं मोग करताय आणि निर्मळपण होगडायल्यांक तूंच ते कणवळायेन परतून दिताय तर ह्या काळार पाताक सोडून नितळ निर्मळ जिणी जिवंक आमकां करपा दी आणि कुशेन उर्बेवन भावार्थान घट आणि प्रिती मोगाच्या कर्ण्या नितीर जावच्या तुझ्या पवित्रत्न्या वरवीं आमची काळजां तुजेशीं वडून वर आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सुवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या ससना हांवें नेमल्लो उपवास हो नैवे आयझाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप तुम्ही उपवास करतना एका चिव्या भशेन तकली बगयतात गोणयेचेर आणि गोबराचेर आड पडतात तसलो उपवास ह्या रितीन तुम्ही प्राजित करता तो दीस म्हाका पसंद म्हणून तुम्ही चिंतात असल्याक तुम्ही उपवास आणि सर्वेस्परा मनतात असलो दीस म्हणतात ना हांव पसंद करता तो उपवास हो आणि तिच्यो सांगली मोडा जुवाचे बांद सोडया दग्ध सोंसतेल्यांक सुडका दिया हर एक जू मोडून उडया भुकेल्यांक तुमचो वुंडो वांटून दिया गरदार नातल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांघरूंक दिया आणि तुमच्या संबंध्याक सांडी नाकात तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड प्रजळटलो आणि तुमचे गाये बेगीनच बरे जातले तुमचे नितिवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आणि सर्वेश्वराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली तेन्ना तुम्ही उलो मारतल्यात आणि सर्वेश्वर तुमकां जाप दितलो तुम्ही ताका आपयतल्यात आणि तो म्हणटलो हांव हांगा आसा देवाचे उतार हे देवाचे वडोकार सर्वेस्पोरा देवाचे विश्वास दवरता तो निसाकी बागी निसाकी बागी सर्वेस्पोरा देवाचे विश्वास दवरता तो निसाकी बागी निसाकी बागी सो कोण वाईट बुद्ध घेना नष्टांची वाट धरना तो कोरस भागी तो कोरस भागी धर्मशास्त्रांत बोलला सोन तिसरा तेनी यळता तो कोरस भागी तो कोरस भागी सर्वेस पुरा देवाचे विश्वास दवरता तो परी न पैसा तले न
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो। भगवान माते ओ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची सुवार्ता महिमा तुका सोम्या। तुम्ही उपास करताना कपट्यांबरी तुमचे मुखां भावयनाकात, ते आपण उपास करतात म्हणून लोकांक दाखोवंक आपले सरखेंच भंगयतात। करेंस हांव तुमकां सांगतां तांकां तांचो प्रतिफळ येदळूच मेळोवन जाला, पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माग आनी तुजें मुखामळ धू, अशें तूं उपास करताय म्हणून गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं। तुवें गुठान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो। देवाचे उतर हे वाकळी तुका ख्रिस्ता। भाऊ भयणीनो, येदोळसो तुम्ही प्रस्तावनादायी केल्या परी हरी एका ब्रेस्त्र दिसा आमी एका मुख्याच विशयाचेर नियाळ करनासांव। ह्या वर्सा आमी दोंगरा वयलो प्रसंग आमच्या नियाळाक विंचला आनी सुरवेच्या ब्रेस्त्र दिसा आमी मागण्या विशांत, ताच्या उपरांतल्या ब्रेस्त्र दान धर्मा विशांत आनी आयच्या दिसा उपासा विशांत नियाळ करन आसा। जेजू मागण्या विशांत, दान धर्मा विशांत आनी उपासा विशांत शिकोवण दिता आसतना ती एक विंचोवण कशें आमकां दिना, बदलाक तो एक आदेश कसो तो आमकां दिता। तो सांगना तुमी मागणें करशात बी जाल्यार अशें मागणें करा अशें म्हणून ना, तुमी मागणें करताना अशें म्हळ्यार मागणें करीजेच, हो एक तसो आदेश। जर तर तूं क्रिस्तांव तुवें मागणें करीचें, आनी आमी सकड मागणें करता, मागणें आमकां चड अभिरूच। दुसऱ्यान जेजू सांगता धान धर्म करताना अशें दान धर्म तुवें करीजे। हांगासरी आमकां एक ऑप्शन ना, मल्टीपल चॉयस न्हय, आमी मागणें करीजेच, आमी दान धर्म करीजेच। तो एखाद्या वेळार तुका दान धर्म करूंक जाय जाल्यार अशें कर म्हणून सांगना, बदलाक आमी दान धर्म करतना अशें दान धर्म करीजे म्हणून आमकां आदेश दिता। आनी आयचे सुवार्थेन बनून उगडिनू तो म्हणटा आमी उपास करतना अशें उपास करीजे। हांगासरी आमकां एक चॉयस ना, उपास केल्यार जाता करनातल्यार जाता म्हण न्ही, कशें आमी मागण्यां करता आनी मागण्यान आमी चड अभिरूस दाखयता, कशें आमी दान धर्म करता आनी दान धर्मान ती आमी प्रवीण जावन आसा, तशेंच उपास करच्यान ती आमी फाटीं सरूंक नजो। हांव चिंता हो एक विशय आमी तितलो गुमान दिवंक नातुल्लो विशय जावन आसा, म्हळ्यार चड जावन उपासा विशयान कोणी प्रवचनी दिनांत सरमाव दिनांत आमी
केदार जाय आमकां तो वळ थोडे फावटी उपास करता हांव, पूण मागण्या बरी या दान धर्मा बरी उपास करना ह्यो तिनी सांगता त्यो गरजेच्यो. कित्याक आमी जेजूनच एक फावटी सांगलें आसा हो देवन सार मागण्यान आनी उपासान मात्र दांवडाव येता म्हणून. आमकां सगळ्यांक विविध नमणेचे देवनसार आसात न्ही गे, हे देवनसार आमकां सुटोवंक आमच्यान साध्य ना, पूण साध्य आसा. कशें? एखाद्या वेळा आमी मागणें दान धर्म आनी उपास केलो तो वळ ह्या तिनी हातेरांनी आमच्या दुस्मानांक आमी दांवडाव येत, सैतानाचेर जैत वर येत, आनी तो वळ आमी बेगीनच भाग्यवंतां जावंक पावता. ही एक सांगणी तुमी आयकल्या आसूंक पुरो. जेवणांतल्यान काळजाक अशें म्हणून, जेवणांतल्यान काळजाक, ह्या पोटांतल्यान काळजाक, आमकां सगळ्यांक ही म्हायत आसा, आमकां हें कळीत आसा, ही संगत कळीत आसा. आमी सडाव जावन सयरे आमच्या घरा आयल्यार कितें करता हांव? तांकां बरें कन्न वाडटा हांव, बरो सत्कार दिता हांव न्ही गे. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार आमकां तांच्या काळजाक पावोंक जाय. काळजाक पावचें जाल्यार कशें? पाद्र्या बाब आमच्या घरा भेट दिवंक आयल्या वेळार आमी कितें करता? पयलें वचून पाद्र्या बाबा कांय पियोंक हाडून येता हांव. कित्याक? पोटांतल्यान आमी काळजाक वेचें, म्हळ्यार खाणांतल्यान आमी काळजाक वेचें. जेजूनी हेंच केलें, जेजूनी हेंच विधान वापरलें आमी जाणां. तो खाणांतल्यान काळजाक गेलो. आमकां खाण कितलें गरजेचें, खाण कितलें मोगाचें अशें म्हूण ताका कळीत आसलें. देखून ताणें खाणा विशयी जायत्यो ओपारी सांगल्यो. ताणें उंड्यांनी वायन आसलें तें चडीत केलें, बुकेल्ल्या लोकांक ताणें वाडलें, सर्गींचेर आज त्या व्हडल्या जेवणां बरी अशें म्हणून सांगलें. तो पातक्यां सांगाता, पुब्लिकांना सांगाता वचून जेवलो, तांच्या सांगाता रावलो. जेवणाक ताणें आद्यता दिली. कित्याक म्हळ्यार जेवणांतल्यान तो काळजाक गेलो, आमच्या काळजान जिखूंक सोंकलो. पूण भावनांनी भिणीनो, देवनसारी हेंच विधान वापरता. देवनसाराक ही गोत्ता आसा आमकां कशें कन्वर्टार करयत गे म्हूण, ताच्या कुशीक कशें आमकां बदलियेत, ताच्या कुशीक आमकां कशें नाडयेत म्हणून देवनसाराक ही बरें कन्न गोत्त आसा. तोय पोटांतल्यान काळजाक येता, ह्या खाणांतल्यान आमच्या काळजाक येता. ताणें खाणांतल्यानच सगळ्यांक नाडचें. तुळी दृश्टान आतां तुमकां दिता, पोरण्या सल्ल्यान आमी पळयता हांव. थंयसर सोरोप आसा. सोरोप कितें म्हणटा? येवेक हें खाण खा, देवान तुका हाड व्हरलेलें तें फळ आसा पळय तें खा, तें खाताना तूं देवा बरी जाता हे म्हणून. आनी येव येता आनी आदवांक नाडटा. पयलें पातक ह्या संवसारांत नाशिल्लें खाणाचा उंचू. उपरांत फुडें आमी पळयता हांव, थंयसर जाकोब आसा. जाकोब आपणाच्या व्हडल्या भावाचे एसावचे बेसांव सोरता. कशें तो सोरता? बापायक बोकऱ्याचें मांस म्हळ्यार बरें म्हणून ताका कळीत आसलें. देखून तो बऱ्यांतल्यान बरें बोकऱ्याचें मांस रांदून आपणाच्या बापायक दिता. बापूय हें जेवण जेवता आसतना कळना हो धाकटो पुतगी व्हडलो पुतगी म्हणून व्हडल्या पुताक दिवचें, बेसांव धाकट्या पुताक चुकोवन दिवन सोडटा. नोये आसा. नोये बुडतुकोलांत तावन बचाव जाल्लो एकलो व्हडलो व्यक्ती. ताका आनी ताच्या कुटुंबाक देवान बुडतुकोलांतावन बचाव केल्लें. आनी हो व्यक्ती एक दीस पियोन बेबदो जावन पिवंडो जावन आपणाचो धर्म उगडायता. ह्या आपणाची जबाबदारी, आपणाच्या जबाबदारीतावन तो निसरता. आपणाच्या भुरग्यां मुखारच तो विवस्त्र जावन पडटा. धावीदराय आसा. तोय ह्या एका कुडीच्या वडण्यांक बली जावन देवतान पयस वेता तें आमकां कळीत आसा. तो व्यभिचारा धारता आनी त्या उपरांत कुनिया धारता. आपणाची आपणाचो अपराधांतावन चुकोवन घेवंक अशें म्हणून बिणी न्हू आमकां समेस्तांक देवन सारे ह्या खाणांतल्यानच नाडटा. जेजू कितें ताणें नाडलें न्ही गे? जेजू 40 दीस आनी 40 राती उपास करन जाल्या उपरांत थंयसर तो जेजूक नाडूंक येता. जेजूक आयिल्लें पयलीं तें पयलें तेन्ना दिसा हांव खाणाचेंच हें उंडें आसलें. कितें कर समज आयकतात तुमी, आयकून आसात गे म्हणून म्हाका पळोवंक जाय आसलें. फातर आसलें उंडें कर न्ही गे? हें फातर आसलें उंडें कर आनी तुजी बूक थांबय. आनी त्या वेळार जेजू कितें जाप दिता? मनीस उण्यान मात्र न्हय पूण खंयच्यान जियेता तो देवाच्या उतरान. म्हळ्यार उण्याच्या कितें चड दुसरें कितें आसा म्हूण जालें? आमच्या कुडीच्या कितें चड वर्तें कितें आसा? आमच्या खाणाच्या कितें चड वर्तें आसा? तें जावन आसा आमचो बवार्थ. पयलो आसा बवार्थ. बवार्थ जावन आसा पंचांग. ताच्या वयर राजांव आसा. राजांवा उपरांत कूड येता. देखून कूड ह्या राजावाच्या आनी बवार्थाचे गुलाम जायचे. पूण कुडीन आमकां कितें करचें म्हूण सांगचें न्ही.
कुडीन आमकां नडल्ले कडेन आमी वेचे न्हय, बदलाक आमचें राजदांवां पुरचें. आनी त्या वयर आसा आमचो भवार्थ, तो भवार्थ पुरचो. भवार्थ आनी राजांव वापरून आमच्या कुडीन सांगचें आमी तें करचें, आज सोडचें तें आमचेर हुनर आसा. कित्याक म्हळ्यार मनीस कुडी वरवीं माजियेना, उंड्या वरवीं माजियेना. देवाच्या उतरान जें कितें देवान चौकट घालां, तें एक फ्रेमवर्क घालां, देवान कितें मांडवळ घाल्या, त्या मांडवळे प्रमाणे आमी आमची कूड चलोवंक आसा. आनी देवान आमकां दिल्लो तो एक इरादो, देवान आमकां दिल्लें तें मिसांव आमी सुफळ करूंक आसा. त्या देखून आमी कितें करचे, देवाच्या उतरांतावन आमी जियेचे. त्या देखून भोंवरू रुबिणो आमी उपास करचो. बरें, जायत्या देवांक, जायत्या जाणांक देवन सरान नाडलें, पूण त्याच वखदां जायत्या जाणांनी प्रत्येक जावन व्हडल्या व्हडल्या मुखेल्यांनी पोरण्यासल्यान आमी पळयता, व्हडल्या व्हडल्या मुखेल्यांनी उपास केलो. कित्याक तांकां एका निर्दिश्ट जाग्यार वचोंक आसलें, एक निर्दिश्ट मिसांव देवान तांकां दिल्लें, तें सुफळ करूंक तांकां जाय आसलें. आनी त्या देखून ते कितें करतात, उपास करतात. ताका आमी पळयता मोयसे, मोयसेन दोन पोटी उपास केले, व्हडले उपास, सगळ्या बायबलांत चड उपास केल्लो जावन आसा मोयसे. दोन पोटी तो सिनाय पर्वतार वेता, थंयसर 40 दीस आनी 40 राती लांब काळ उपास आनी मागणें करता. एलिया प्रवादी आसा, एलिया प्रवादी 40 दीस आनी 40 राती होरेब दोंगरार देवाचें दर्शन जावनच्या आदीं तो उपास करता. यरेमिया प्रवादी आसा, एज्रा आसा, नेहमिया आसा, धनियल प्रवादी आसता, एस्तेर राणी आसा, साहित्य दाखलें आमी पळयता. आनी सगळ्यांनी उपास केलो, भोंवून निमणी उपास केलो. कित्याक तांणी उपास केलो, कित्याक म्हळ्यार पयल्यान पयलें तांकां तांची कूड स्वधमनान दवरूंक जाय आसली, नियंत्रणार दवरूंक जाय आसली. तांकां देवान दिल्लें तें मिसावन सुफळ करूंक जाय आसलें, त्या देखून तांणी उपास केलो. देखून आमी उपास करचे, आमी उपास करचे. उपास करचो कित्याक, पयल्यान पयलें आमची कूड स्वधमनान दवरच्या. कित्याक म्हळ्यार कुडीक आमी जाय तशें सोडल्यार कुडूच आमकां डिक्टेट करता, कुडूच आमकां सांगता आमी कितें करचें म्हणून. देखून आमी सोमेतान पयस वेता, आमच्या भवार्थाक जावं, आमच्या राजावाक आमी खान दिनाव, आमी आमच्या कुडीक मात्र आयकता, सोमेतान पयस वेता. देखून आमची कूड स्वधमनान दवरच्या खातीर आमी उपास करचो. दुसऱ्यान आमी उपास करचो कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां हेरांक कुमो करूंक सांगल्या. आमचें वागून पूण आमी कशें आपणावचें, हेरांक कुमो कर्न, दान धर्म कर्न, त्या विशयाचेर आमी आदल्या ब्रेस्तरा नियाळ केलो. देवान तुका तोडेन दिलां, ताका तोडेन दिलां, तिका तोडेन दिलां, सकडांक वांटून दिलां. देखून आमी केदाळ हें सकड सकडांक दिल्लें सांगात्या गल्लां आमी वापरतां, तवळ आमी ग्रेस्त जातां, तवळ आमी पवित्रपण आपणावंक सोदतां. देखून आमी उपास कर्न थोडें उरयचें. आमी उपास करचो कित्याक, थोडें उरोवं आमकांच आमी उणें कन्न हेरांक दिवंक. देखून आमी कितें उपासान उरयता, जावं पुरो निमाण्या शुक्रारा जावं पुरो सिंजच्या बुधवारा आमी थोडो उपास कन्न कितें उरयता, तें आमी हेरांक दिवंक आसा. तें आमच्या कडेन दवरल्यार आमी कांजूस जाता, आमी ग्रेस्तां हेरां दुबळीन जाता. देखून तें आमी हेरांक दिवंक आसा अशें वांटून घेता आसतना आमी पवित्रपणान वाडटा. तिसऱ्यान बरोवन भिणीनो आमी उपास करचे कित्याक म्हळ्यार आमी आमचेच सालवासांव जोडूंक आसा. देवान आमकां दिल्लो वेळ, देवान आमकां दिली देणी, देवान आमकां दिल्ली संपन्न पुलां सकड वापरून आमी आमच्या सालवासांव जोडूंक आसा. देवान आमकां कित्याक हांगासर धाडलां, आमचें सालवासांव आपणो आमचो अत्मो सालवार करूंक. त्या देखून आमी केदाळा उपास करता, दणवणी करता, सॅक्रिफीस त्याग करता, तवळ आमी आमच्या पातकांचेर जैत व्हरता. दावीद जावन आसा एक अपुरबायचें निदर्शन. ताणें पातक केल्ल्या तक्षणां कितें केलें, ताचो ताचें पातक तो वळखलो, गोणी वस्तू तो नेसलो, भायर गोबरान तो रावलो, आनी एक हप्तो भर ताणें गळगड्या रोडून आपणाच्या पातकाचें प्राजित्य मागलें देवा कडेन, आनी देवान ताका बक्षिलें. तशेंच आमी पातकी हांगासर कोणूच भाग्यवान ना. आमी सगळ पातकी आमकां सगळ्यांक आमच्या प्राद्याच्या आमच्या पातकांचें प्राजित करूंक आसा, सालवासांव जोडूंक आसा, आमचो आत्मो सालवार करूंक आसा. देखून आमी प्राजित करचें, कांय थोडो त्याग करचो, कांय थोडो उपास करचो, आनी अशें उपास कर्न आमी आमच्या आत्म्याक सालवार करचें. ह्या तीन कारणां खातीर आमी उपास करूंक आसा. आतां निमाणें उपास करचो कसो, आयच्या सुवार्थेन जेजू म्हणटा उपास करता आसतना आमी कितें करचें, तोंड भावोवचें न्हय, आमचें स्वरूप भंगोवचें न्हय, बदलाक
आमी गुप्ती करेचे गुप्ती उपास करेचे हेरांक कळोवच्या बरेनी कोंब वसून आमी उपास करचो न्हय गुप्ती उपास केल्लो पळयल्लो देव आमकां प्रतिफळ दिता म्हणून बरें उपास करतना बरोबर म्हणून एकच फुटी आमी उपास करूंक गेले आमी खंडीत मरता आमकां 40 दीस आनी 40 राती खंडीत उपास करूंक देव आपयना तशें केल्यार आमकां जियेवंक साथ दिना तांकां जातालें कोण ना पूण आमकां खंडीत जायना 15 दिसांक आमी जेवनासतना या पियनासतना उदक पियनासतना जिवंक आमकां साथ दिसना आमी सकट तें जाणा पूण एकच फावटी सकट सोडिचें म्हणून न्हय थोडे थोडे सोडून आमी व्हडलो उपास करयत कांय थोडे खाण उणें कर्न एक जेवणगी एक नोस्टोगी आमी उणें कर्न आमी व्हडलो उपास करयत एकच फावटी उपास करूंक वचनाका तशें करूंक जायना सवकास सवकास आमी आमच्या थोडें खाण उणें कर्न ह्या आमकां थोड्यो सवयो आसात जाल्यार त्यो सवयो आमी खातर म्हूण आमी म्हणयेत उपास करयत पूण उपास करचो म्हणटा आसतना विविध रितींनी आमी उपास करयत विविध रितींनी नेमांत खाण जेवण जेवण हांगासर थोडी मलगडी आसात तांकां उपास करूंक जायना भुरगीं आसात उपास करूंक जायना पिडेस्तांक उपास करूंक जायना पूण दुसऱ्या रितीन आमी खंडीत जावन उपास करयत आमकां आमचीच कुशी करूंक आशा न्हय गी आमकां आमचीच खुशी करूंक आशा आमच्या खुशयेचेर तिकेशें जैत व्हरून थोडो उपास म्हाका म्हजी खुशी करूंक नाका म्हाका हेरांची खुशी करूंक जाय आमकां सगळ्यांची खुशी कितें ती समजून तशें करूंक जाय देवाची खुशी करूंक म्हाका जाय अशें म्हळ्यार आमी म्हज्या खुशयेचेर थोडो उपास करयता आमच्या जिबेचेर आमी उपास करयता आमकां सगळ्यांक हेरांच्या विशयान उलोवंक बारी एक आशा हेरांची कबर उलयता आसतना प्रत्येक जावन ती पाड कबर जाल्यार ती उलयल्या तक्षणान 4 जाणांक वचून जाता हेरांक सांगची ती एक पिसाय न्हय गी आमच्या जिबेचेर आमी उपास करूंक जाता हेरां विशयान बरें उलोवन हेरांक उत्तेजन दिवन आमच्या ह्या जिबेचेर थोडो उपास करूंक जाता म्हणून म्हणून आमी मिडिया संवसारांत आसा आजकाल मिडिया इतलें प्रभावीत जालां की आमचें जिवीतच मिडिया नासल्यार जिवंक जायनातल्या बरी जालां न्हय गी मोबायल नासतना आमकां जियेवंक जायना किदोळे आमी मोबायल वापरून आसता आमकां रिलिजियस भाव भयणीक एक कायदो आसा या आमकां एक रूल आसा ती रूल अशी आसा आमी जेवताना मागता आसतना या आमचें रेक्रिएशन म्हणटा आमी सुख दूख उलयता आसतना आमी सांगाता बसून आमचें सुख दूख उलयता आसतना आमकां मोबायल व्हरूंक ना मोबायल व्हरूंक ना आमी मोबायल तावन कॉलान पुरा काणगेनान देखून तुमी आमकां थोडी व्हडी आपयतना आमी कॉलान काणगेनाव म्हणून तुमी दूर जातात कित्याक म्हळ्यार त्या वेळार आमी मागण्यार आसा नंतर जेवणार आसा नंतर आमचें रेक्रिएशन म्हण आमी म्हणटा थंयसर आसा तो वेळ आमी कॉल काडना कित्याक म्हळ्यार तो वेळ आमच्या समुदायाक तो वेळ आमच्या भाव भयणीक तशेंच तुमी घरा केल्यार कितलें बरें जायत जेवणा वेळार मोबायल ना मागण्या वेळार मोबायल ना त्या वेळार तो वेळ आमच्याच कुटुंबाच्या सान्यांक कित्याक आमचो शेजारी कोण पयल्यान पयले आमचो शेजारी आमच्याच कुटुंबांतले न्हय गी आमच्याच कुटुंबांतली भाव भयणी पयशिले न्हय आमच्या पयशिल्या फ्रेंड्सां कडेन चाट करूंक आमकां भोव अपुरबाय जाता या सुलभ जाता पूण घरच्याच मनशां कडेन उलोवंक आमकां भोव कश्ट जाता तीं दुस्मान पयशिल्लीं फ्रेंड्सां तें जावंक नजो आमचें भाग्यवंतपण आमी आपणावचें खंय आमच्या घरा पयल्यान पयलीं आमच्या घरांत हाच्या उपरांत आमच्या शेजाराच ताच्या उपरांत आमच्या फिरगजेन देखून आमच्या घरांत आसच्या व्यक्तींक आमी मान गौरव दिव्या आमच्या मोबायलाचेर इल्लोसो कंट्रोल आसूं दी आमी हो इल्लो उपास करूंक प्रयत्न करया अशें विविध तरांनी आमी उपास करयत ह्यो 3 संगती भावनो भयणो आयच्या ह्या मिसावळार आमी उगडास दवरया आमी घरा वेता आसतना हाचे वेळ थोडें ध्यान करया आमी कशें मागण्याक धान धर्माक आद्यता दिता तशेंच आमी उपासाकी थोडी आद्यता दिवंक प्रयत्न करया चडान चड उपास करूंक प्रयत्न करया विविध तरांचो उपास हांवें सांगलो तशें करूंक सुम्याचो आदार आयच्या मिसावळ प्रत्येक जाण आमी मागया आमेन जीवन मोठे जे दिले तुवे गोपन देता सर्वस मोठे या उड्या वायला सवे घेतो सोम्या
मुझ्या भाऊ भयणीनो आम्ही भेटूनचे बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानतात असले जाऊन दी म्हणून मागा हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमे आमच्या एके पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस पर मानून घे कणवळ्या बापा या बलिदाना वरवी आमच्या दणवणेचेर तुझो आशीर्वाद घाल आणि या काळाचे आमचे बैले प्राजिताचे आचरण भितरल्यान आमच्या आत्म्याक फळादीक जावं या मी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो आमची काळजा उभारुया आमी ती सर्वे स्पोरात उभारता सर्वे स्पोरा कमच्या देवा दिनवासुया पवित्र बापा तुका दिन वासूंक आनी वाकाणूंक आमचो नितीचो कायदो तूं एकच देव जिवो आनी करो सर्व काळा आदी सस्नाच्या सस्नाक अगंपर जळान तूं जियेताय तूं एकलोच बरो आनी सगळ्या जिविताची जर सर रसना तुवें रसल्याय आनी तुज्या आशिर्वादान भरल्याय आनी तुज्या उजवाडाच्या परजळान तूं त्यो दादोशी करताय देखून हिशोब नासलेलो देव तुजो दळबार दीस रात तुजी सेवा करता आणि तुझी महिमा रूप रूप बघून निरंतरी तुका वाकणता तांचे बराबर आणि सगळे रस्त्याच्या नावान संतोषान आम्ही तुझो प्रताप गायता पवित्र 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 बापा तूं भोव वरतो आनी सगळ्यो तुज्यो कर्ण्यो जाणवायच्यो आनी प्रतिमोगाच्यो म्हूण आमी तुका वाकणता मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रसलोय आनी तुजी आपल्या रस्नाची सेवा करून ताणें सर्व रस्नाचेर राजवट किसोलोवच्या सगळे सृश्टीचेर ताका अधिकार दिलोय तुजी आज्ञा मोडून ताणें तुजी इश्टगात होगडायली तरी तुवें ताका मरणाच्या जाळान सांडूंक नाय पूण तुका नव्यान सोदून तुजे शिंपावच्या तुजे काकुळतीन सगळ्यांक तुवें आदार दिलोय परतून परतून तुवें मनशा कडेन करार केलें आनी तुज्या प्रावाद्या वरवीं तुज्या सडवणेची वाट पळोवंक तांकां शिकयलें शिकीम पवित्र बापा संवसाराचो तुवें इतलो मोग केलोय की नेमलेलो काळ भरतच तुज्या एकल्याच पुताक आमचो सडवणदार जावच्याक धाडलोय पवित्रात्म्या वरवीं ताणें कूड घेतली आनी अहंकार बरयेतावन तो जल्मलो पाताक मात्र सोडून हेर सगळ्यान आमचे गतीन तो जियेलो दुबळ्यांक सडवणेची कैद्यांक सुडकेची आनी दुखेस्तांक संतोशाची बरी कोबार ताणें परगटली तुजी मांडावळ पुर्ती करूंक ताणें आपकुशेन मरण सोंसलें आनी पुनः जीवन जावन मरणाचो भस्म केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें ह्या फुडें आमचे खातीर न्हय पूण आमचे पासून मरण पुनः जिवन जालेल्या आपणा खातीर आमी जिवन शाक तुज्या पुतान बापा तुजे तावन पवित्रात्म्या पाठयलो हो पवित्रोत्म बाबार्थ्यांक ताणें दिल्लें पयल्लें व्हरतें देणें संवसारांत आपलें काम सोंपोवन आमा सुमेस्त मनशांक संपूर्णयेन पवित्र करच्याक जेजून ताका धाडलो देखून बापा सस्नीक कराराची गुणांक करून जेजून दवरला तो अर्थ व्हर तो संस्कार आमी आतां संभ्रमच्याक तो सुपवित्रोत्मो ही आमची देणी पवित्र करूं म्हणून आनी अशी ती आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावं म्हूण आमी मागता संवसारांत आसलेल्या आपल्या सोताणें सदांच मोग केलो पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवन करचो वेळ पावतस ताणें आपलो मीतमेर नासलो मोग दाखयलो ते जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची
तेच पर्यंत ताणे ताका वायनान भरलेली खास घेतली, तुकडो व्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक करराचे रगत पातकांचे मोक्षणे मेळच्या तुमचे पासूत आनी सुमेस्त मनशा पासूत ते वारूतले हे म्हज्या उगडासा करात. बवर्त सुगुट परगटूया मोगाळ बापा, आमचे सोडवणेचो उगडास आमी संभ्रमता. जेजू मेलो, मेल्ल्या मदें देवलो, पुन जिवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक चडला म्हूण आमी परगडटा. तो वैभवान परतून येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन तुका मानता आनी आख्ख्या संवसाराक सोडवण दिता तें बलिदान, ताची कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता. बापा, तुवेंच तुजे पवीत सभेक दिल्ले बलियेचेर तुजी नदर घाल आनी एकाच उण्यांत आनी कालसींत वांटो घेतले आमा सुमेस्ता पवित्रत्म्यावरी एकच कुडींत मायपासान एकठांय आनी तुज्या महिमेच्या मानाक जेजू सोवे एक जिवी बली आमी जावंक निर्मे. बापा, जांचे खातीर आमी भेटोवणी करता त्या सुमेस्तांची काकूळट कर. भोग करून तुज्या साखरा फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाची, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाची, पवी सभेच्या सुमेस्त गोवळ्या आनी सगळ्या मोणयाऱ्यांची, तशेंच ही भेटोवणी करतल्यांची आनी हांगासर आसलेल्या ह्या सगळ्या परजेची काकूत कर. तेच परी खऱ्या मनान तुका सोदतल्या सुमेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. शिकी क्रिस्त जे शांतीन मरोन गेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची दया कर आनी संसो बाबार्थ तूं एकलोच वळखताय त्या सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखान घे. दयाळ बापा, अवंकार मरिये देवाचे माये सांगता भग्यों सुजे दे सोपती तुज्या धर्मदूत आनी भक्तां बराबर आमा सुमेस्तां तुज्या भुरग्यांक सर्गींचें सुख जोडूंक फावो कर. तुज्या राजान पातकाच्या आनी मोरणाच्या कोश्टेपणांतले सुटलेले सगळे तुजे रस्ने बराबर आमी तुका वाखणूंक फावो. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उजदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपोत वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजून शिकेले मागणे आम्ही सकड सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पोवीसा तुझे रास कायव तुझे खुशी सगळजता तशी संसारान सांग. आमचो दिसपडतो ग्रास आजम कांदी आनी आमी आमचे सुकलेल्या गुशिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोव दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परा सर वायटांतली आमकां निवार. दही करून ह्या जिवितान सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंतरा जेजू क्रिस्तचे येणे भुरभूशान अतिरिक्त केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली आनी वायटाच्या बांदपासांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सुम्या पूण तुज्या पवीत सभेच्या भवार्थाचे तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जोवची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. माय मगसो गुर्त जावन एकामेका शांती दियात. देवाचे शरीर संसाराचे पाप कटले आमची काकुत कर.
देवाची शरीर संसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर. देवाची शरीर संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावा पयनी हो जेजू देवाची शेळी या सुम्या स्वीकार करूंक हांगसर शमी सर्व सुभागे
प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या बलिदानांत आणि जेवणात आम्ही वांटो घेतला ताचो फळ आमचे जिनेंत उरो स कर आणि बोऱ्या करण्यानी अधिक थीर सावं दी या मी मागता आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ता बोरबे दिमी गलिया बाळका जेजूचे नोवेन आम्ही करया मनशांच्या भुरग्यां संगत रावून सो मुजो संतोष म्हणटा सोमे जेजू मनशां सो ईद सावन येलो सर तरांच्या गरजा आनी तो मनशां पावलो पिडा गुणकण दैवीक वयस म्हणले नांव ताका फावू जाले नेणेरान शिकिल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतांच्या पवित्र बाळपणांत मनशां तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता प्रागुसो जेजू बळो म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितले सर हांव तुका आशिर्वाद दिता बळो जेजू तुजे रिस्स बरोबर सुदरून आम्ही हांगासर आसा आमची सगळी मागणी इरादे ह्या घडये भावार्थान तुका भेटयता साहित्याने तांचे ते सवान सुमया गदगदीत उर्बेन भावार्थान हांगासर आलतरी मुखार भेटयल्या तीन तूं आशिर्वादीत करचे सो सांगत साहित्यांक आमच्या मागण्याचो आदार आम्ही बसयला सुमया तांच्या पासून मागता म्हण सांगला तांकां तुज्या कृपेन तुज्या आशिर्वादाने भर सुमया विविध कष्टां समस्यां संपडलेली साहित्य आसा जेसू हांगासर तुजे सुमकार साहित्य जाणा ही भाऊ भयणी निराशेन बेजारेंत आसा सुमया तांकां बरो वसो दी जेसू सांगतच आम्ही मागता सर भुरग्यां पासून सगळ भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत कर जायते जण भुरगीं ह्या दिसांनी परिक्षे तयारी करनासात परिक्षा बरोवन आसात प्रतीक जावन धावे क्लासीची भुरगीं ह्या दिसांनी परिक्षा बरयत आसतना सुमया तुजे विशेष आशिर्वादां बुदवंत कायचे देणे तांकां फावूक कर थोडीं भुरगीं पिडेस्त आसात हे भुरगें स म्हयन्यांनी सेजरेन केला ताका ताच्या हार्टांत होल आसात प्रॉब्लेम आसा म्हूण सांगलां त्या भुरग्याक गूण करचे सो तशेंच एक 5 वर्साचो भुरगो ब्रेन ट्युमर जावन गगन हो भुरगो ब्रेन ट्युमर जावन कोस्टून आसा त्या भुरग्या पासून आमी मागता आनी एक भुरग्याक लिवराचे समस्या आसात आनी भुरग्याक कॅन्सराची पिडा आसा जेजो सगळ भुरग्यांक ह्या घडये तुका आमी समर्पिता सुमया तूं तांकां आपोड जेजो सर युवा जाणां पासून आमी मागता जायती युवा जण बरी सैरिका शेतात बरें काम शेतात बरो फुडार शेतात जेजो थोडी युवा जण निराशेंत आसात सुमया जेजो तुमचो जा तांचो भरपसो तांकां आशिर्वाद आनी बर सुमया प्रतीक जावन थोड्या काजारी जोड्यांनी तांच्या काजारी जिवितांत समाधान संतोश आसच्या खातीर मागोवंक विनंती केल्या ज्या काजारी जोड्यांत थंय मनस्ताप आसा एकामेकां ताणून पयस वचून चिंतात बेजाराय आसा त्या काजारी जोड्यांत जोड्यांक मोगांत एक कर सुमया मोगांत एक कर साहित्य कुटुंबांनी विविध समस्या आसा जेजू आर्थीक संकश्ट बेजाराय झगडे ल्हान ल्हान विशय करंदाय त्या कुटुंबाक समाधान दे जेजू थोड्यांनी आर्थीक संकश्ट ताणून भायर येवंक तुजो आदार मागला सुमया तांकां तूं विशेष रितीन आशिर्वादीत कर थोड्यांनी ह्या दिसांनी तोंडाक बरें उदक मेळचे खातीर हातीक घेतिल्ली येवजणां पोंताक पावचे खातीर कुटुंबां जावं कशी फुडल्या दिसांनी जावं कशी बरीं कामां बऱ्या तरेन सावचे खातीर तुजो आदार मागला जेजू तशेंच परगांवांत आसच्या भाऊ भयणीनी प्रत्येक जावन थोड्यांचें काम गेलां तांणी बरें काम मेळचे खातीर मागूंक विनंती केल्या तांचे पसून आमी मागता विविध कश्टां समस्यां संपडलेल्या जेजू तुजी सुडका फावो कर हांगासर अशा हर एका भक्तिकाक तूं आशिर्वादीत कर सुमया पयस पयस जावन तुजे आशिर्वादा मागचे खातीर तुजे रिस्स बरवसो धरून जेजू ह्या पूण तळार ती आसात जेजू ह्या घडये तूं तांकां आपूण बरवशान भरचेसू साहित्य जाणांनी आपूण शेताक आदार दिला दाण दिला सेवा दितात तांकां तूं आशिर्वादीत कर सुमया आमची सगळी मागणी तुका भेटयता सांगत आमी मागता हे भाग्य वन जेसू बाळका तुजी सरपदी अशा पितारान उडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिगू कलोलो आसता तुका पातीन उलो मारतल्या सट्टांक दय नायक आनी तुज्या बेसवाणी भर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीस जावं तुजें रास तुमकां येवन तुजे खुशी सगळ जाता तुजी सुमसरान जावं आनी देवासो पूत मनीस चलो नमाण मरिये कुर्पेन भरलेले सुमी तुजी हे संगता आसल्या भितर तूं सदी वण सदीम फळचे खुशयेन जेजो
आणि देवा सोपूत मनीस सलो आणि देवा सोपूत मनीस सलो आणि देवा सोपूत मनीस सलो महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आणि ऐक आमचे मागणे महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आणि ऐक आमचे मागणे महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आणि ऐक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचे जिवीत तुझ्या हाती समर्पित हांव तूं समकार आखणवर सांबाळणवर म्हणून आम्ही मागता हे मागणे तुका आम्ही भेटयता ये अजापांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळदीचे दिस्ट काल म्हण तुजे मुखार सरपडून आम्ही मागता तुजे इतले मिरमोतीन बरले मवाळ काळीस आमची मागणे स्विकारसून दी आणि इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां देऊन दी काड आमचे सर कस्त आणि निराशपण तुजे कुमकाने बसवण आमकां धाड बापा आणि पवित्रत्म्या सांगता आम्ही तुका वरुणच्या सदा सर्वदा आमेन पाळो जेजू सैत्य भक्तिकणी हांगासर येवन तुका अर्घां दिल्यान थोड्यां बरें काम मेळ्ळ्या खातीर भुरग्यांचे देणे फावो जाल्ल्या खातीर बरी सेरीक मेळ्ळ्या खातीर आनी तशेंच हेर आशिर्वादां खातीर पाळो जेजू तुका हांगासर येवन अर्घां दिल्यान ते सकट भक्तिका बराबर आमी तुका दिन वाचता सांगता आमी मागता ए भोव उदार पाळो जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दय केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारां खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या तुजे काकूळ ते आमी वर्णीत येल्या तूं जावन आसा आमचो देव रसनाराणी सांबाळणा आमची सगळीं पातयेनी तुजेर आमी दवरता तुज्या आजोबांचे इमाजी मारिफात तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी चड लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे कळनांतली देव एक मासा सोडून दी सस्ती आनी महिमासा हांव तुका बाळका जेजूक आमेन सर्वेस पोट तुमचे सोबे आसूं सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबेरवाणी तुमचे संरक्षण करू तुमचे भितर तरवाणी तुमकां सांबाळू तुमच्या मुखल्यान तरवाणी तुमकां वाट पोरू तुमच्या फाटल्यान तरवाणी तुमकां राखू तुमचे वयर तरवू तुमचेर तुमच्या सर्व वावराचेर तुमच्या भुरग्या बाळांचेर कुटुंबाचेर ह्यो सर्व योजनाचेर आपले आशिर्वाद घालू आनी सर्व पदवेदार देव बाब आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू वसून याद क्रिस्तच्या शांती आणि मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडका आता पिडेस्तां खातीर विशेष आशिर्वाद तुम्ही आसल्या कडेच उबे रवयेत वा बसयेत तुमचे दोनी हात काळजाचेर दवरा दोळे दांपा भावा पयनीनो पवित्र जाग्यार आमी आसा ह्या पूण तळतावन जेजू बाळकान साहित्यांक ताची गुणकडची सकत फावो केल्या साहित्यांक आपूण आशिर्वादीत केला सुटका दिल्या त्याच बाबर्तान आमी ह्या कडये मागया सोमया आमकां हें आपोड आमकांय गुण कर तुवें सांगलां सोमया येया म्हजे सरशीन सोमेज तुमी कश्ट दिलेलो वजन वबयतलेलो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो सोमया आमची पिडा शिडा कश्ट समस्या बेजराय विविधचे बांधपास आमकां विशेव दिनात जेजू आमचे ते असो विशेव खाण व्हरतात नाच समाधानांत आमकां घालतात बेजरायेन घालतात ह्या सकट संगतीतावन जेजू सुटका आशेवन हांगासर आमी आसा ह्या घडी आमकां समी संपूर्ण रितीन तुका समर्पित हांव जेजू बाबा भयणीनो तुमचे दोनी हात काळजाचेर दवरा दोळे दांपा भावार्थान ह्या कडये माग तुजे सगळे समस्ये कश्ट पिडा शिडा बांधपास सुम्याक समर्पे त्या सुम्याक आजाद जाल्लें कसलेंच ना कसलेंच ना आंबाव पयली ना तो सर्व संगती करूंक शकता त्या कुडसार आमची पातकां ताणें वावयले आमचे कश्ट कश्ट तो घेवन सोडांगे ताच्या गाया वरवीं आमी बरे जाल्या ताच्या गाया वरवीं आमी कोण जाल्या भाव पयली न्हू तो सुमी ह्या कडये हर एकल्याक सुटका दिता आपवडता गूण करता भावार्थान तूं घासून द्या सोमयाच्या हातीर समर्पे सोमया हें तुका साध्य म्हूण हांव सत्मानता तुका साध्य म्हूण सोमया हांव बरवसता सोमया म्हाका आपोड गूण करचे सो म्हूण म्हाका तो सोमया आमचे संगता आसा आमचे संगता आसा Thank you.
आमचे संगी तू असाय, सुखा दुखा तू संगी असाय, जेसू दिव तुझी ससाय, आमका दिव तुझी ससाय, आमचे संगी तू असाय, सुखा दुखा तू संगी असाय, जेसू दिव तुझी ससा, आमका दिव तुझी ससा, बेबी रक्त आमका दोस्ताना, दैराण आमका तू भोंवताय जेसू, दुस्मान आमका वेडो घालताना, सैत आमका जोंदिताय जेसू, सैत आमका जोंदिताय जेसू, आमचे संगी तू असाय, सुखा दुखा तू संगी असाय, जेसू देव तुझी ससा, आमका दिव तुझी ससा, कन बेजाराय आमका दोस्ताना, संतोष काळ जा तू भरताय जेजू, दुखची उतरा काळ जा तोक्ताना, बोसो कृपा तू दिताय जेजू, बोक्सो कृपा तू दिताय जेजू, आमचे संगे तू असाय, सुखा दुखा तू संगी असाय, जेजू देव तुझी ससा, आमका देव तुझी ससा, जेजू दिव तुझी ससा, आमका दिव तुझी ससा, हालेलुया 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 दिव तुझी ससा, हालेलुया आमका, वर्शिप लॉर्ड ग्लोरी फॉर जीसस, थैंक यू लॉर्ड फॉर योर जेंटल, हालेलुया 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 जेसू तुझी गुण करची सगत ह्या घडी हंगसर देवणी मदी सोम्या, ह्या पावपयणीच्या कुडी भितर जेसू ह्या घडी ते वाडोवन दे, तांकां आपूण जेसू विविध रितीच्या कुडीच्या पिडे शिडे वरवी कोस्टोच्या पावपयणी तूं आपूण सोम्या, टच देम जेसस, जावं पुरो हाडांची दोको तकली पडा पडो काळजाची पिडा किडनीचे समस्या लिवर प्रॉब्लम पडान धोको स्पॉन्डिलायसीस शुगर डायबिटीस डोळ्यांच्या दिसतीचे समस्या कॅन्सरची पिडा तशेंच मानसीक पिडेवरी व्हड व्हडच्यांका जेजो तूं आपोडो गूण कर जेजू, जायते जाणां पिडेस्ता घरांनी आसात आस्पत्रांनी आसात जेजू, ह्या घडी ह्या तुज्या पूण दळतावन ह्या तुज्या पवित्र हाजीरपणांतावन तुजी गूण करची सगळं तांकां सुमेस्ता फावो जावन दी जेजू, फावो जावन दी सुम्या, आपोड जेजू तांकां गूण कर
जायते जणां कटल्यार जसा सुम्या, ह्या गिमसिल्या दिशांनी जायते जणां कटल्यार आसची कश्ट तात जेसू, तांचे संगता तूं रावूं सुम्या, तांकां आपूण गूण कर जेसू, तुज्या सत्तेन बरा ह्या कडेन जेसू, ह्या सगळ भावपिणीक तूं वापर सर, समस्यांतले कश्टांतले वायटच्या बांधपासांतले पिढे शिडेंतले सुम्या सुटका जावं दे, थोडे साहित्यिक कष्ट अनुभव करणारा जेसू, मानसिक रीतीन जायते जणां निराशेत आसा सुम्या, तूं तांकां आपूण सुटका दे जेसू, ह्या कडेन बरो असो दे, टच देम जेसस, आपूण जेसू, आपूण जेसू तांकां Let your healing touch the right number of your hearts and my soul. आमच्या बापा स्वर्गीयांच्या तुझे नाव पवित्र सांग, तुझे राज सांकाये, तुझी कशी सरकार जाता तशी संसारा जाऊ, आमचो डिस्पोर्ट ग्रास आज आमकां दी, आणि आम्ही आमची सुकलेल्या बुक्षिसां तशी पदकां बुगस, आणि आमकां तळ्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार, पिडा शिडा गूण करीत गेल्लो तो स्वामी तुमकां आपल्या आशीर्वादांनी बरो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नवे आमी बरी जावंक तो आमचे बरी जालो, आमकां वयर उबारो तो पातळाक देवलो, पातकान तावन सुटोमच्या बलीची शेळी जालो, देव पोणांत वांटो देव तूं मोणी जावन आयलो, जेजो बाळका लाल मागता तुज्या सैबा भगवान कृष्ण कुरवे देवा बापाचे पिताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन.